लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हज्या आत्मीक चॅनलाक स्वागत. मोगाच्यानो आयचो संदेश जावन आसा मातेवन बरयली सुवार्ता 19ನೇ अध्यायांत 26ನೇ वाक्य. जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सोर संगत्यो साध्य. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या उतरांत मातेवन बरयल्या सुवार्तेन आमकां अशें वाचूंक मेळटा, देवाक सोर संगत्यो साध्य. मोगाच्यानो आमी आराधन करच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. कारण कितें म्हळ्यार देव सगळ्या संवसाराचो रचणार जावन आसा. देवान सगळो संवसार मात न्हय, आकाश जावं दी, आकाशांत आसच्यो चंद्रेम जावं दी, सूर्य जावं दी, नखेत्रां जावं दी, तशेंच दर्यो जावं दी, दर्यांत आसल्यो मासल्यो जावं दी, ह्या संवसारांत आसलेल्यो हर एक रूख झाडां जावं दी, ह्या हर एक नमण्याच्या मनजातीक जावं दी, आनी तशेंच आखेर मनशाक ताणें रचलेलें जावन आसा. आनी तितल्या व्हडल्या देवाक मोगाच्यानो असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. कारण तो संवसाराचो आनी मनशांचो रचणार जावन आसा. तशेंच मोगाच्यानो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आसतना ताणें हर एक रितीच्या पिडेतावन ताणें लोकांक गूण केल्ले आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. हर एक रितीचे पिडे खंयचेय जावं दी, डॉक्टर आनी हात सोडलेल्या पिडेतावन ताणें काल केला, हर एकल्याक ताणें गूण केला. ताजे सरशी आयिल्ल्या हर एकल्याक ताणें गूण केल्ले आमकां वाचूंक मेळटा. ह्या पिडेतावन वैजक या डॉक्टराक गूण करूंक जायना म्हणून ताजे सरशी हाडलेले पिडेस्ताक समेत ताणें उठयले आमकां ह्या पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. हे न्हय मोगाचेनो, मेल्ल्या मनशाक मरून 4 दीस जाल्ल्या लाजराक ताणें फोंडांतून भायर काडले की आमकां ह्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी मेल्ल्याक उठोवचें म्हळ्यार तें मनशाच्यान असाध्य. संवसाराच्या खंयच्या डॉक्टरांच्यांनी जायनातलेलें काम सोम्या जेजू क्रिस्तान एकाच एक उतरान ताणें करून दाखयलां मोगाचेनो. हाचो कारण कितें म्हळ्यार ताका असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. देखून मोगाचेनो आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून ताका आराधन करूंक कारण कितें म्हळ्यार आमी आराधन करच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. तशेंच मोगाचेनो आमचो देव आजापांचो देव जावन आसा. हालेलुया. देवान संवसारांत मनशाच्या जिवितांत आजापा करूंक कारण कितें? कारण इतलेंच जावन आसा, सगळ्यांनी त्या निजा देवाक वळखून घेवंक जाय. एक देव मात्र आसा, सर्ग आनी संवसाराचो रचणार. त्या देवा ते विश्वास दवरिजे म्हणल्यार एकच एक उद्देशान देव आमच्या मनशाच्या जिवितांत आजापा करता. तशेंच मोगाचेनो देवान केल्ले आजापांत आमकां वाचूंक मेळ. आमी वाचल्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां पयल्यान पयलें आमकां वाचूंक मेळचें निर्गमन पत्रांत देवान इस्रायल लोकांक कशें सोडयलें. इस्रायल लोकांक सुमार 430 वर्सां तांकां गुलामांत गेल्ले जावन आसा. आनी 430 वर्सां त्या गुलामपणांत ताणें गेल्ले ते काल कोणें ते फारोव रायान तांकां गुलामांत गेले. आनी फारोव राय ताच्या काळार एक कठीण राय जावन आसलेलो. ताका देवाचे खंयचे बेबिरांत नासले मोगाचे. तो देवाक सोडून सैतानाक आराधन करनासलो, तो माट मंत्र करना आसलो म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच आनी ताणें काल केलें इस्रायल परसांक लाखांनी इस्रायल लोकांक ताणें काल केलें आपल्या गुलामपणांत ताणें दवरलें. आनी गुलामपण म्हळ्यार तांच्याच्यान सगळीं कामां ताणें करयले आनी सामाकड तांकां सांबाळ समेत तो दिनातलो. आनी कश्टांचें जिवीत तांकां दिलें. इतले दग दिले, इतले कश्ट दिले की तो लोक रडलो देवा लागीं. कारण कितें म्हळ्यार मोगाचेनो इस्रायल लोक म्हळ्यार अब्राहम, इजाक आनी याकोबाची संतत जावन आसा ती. आनी इस्रायल लोकांक इतले कळीत आसले आमकां आमचो एकलो देव आसा, आमचो एक नीज देव आसा, आमकां रचलेलो देव जावन आसा, आमी ताका मात्र आराधन करी जाय आनी तो आमकां एक ना एक दीस ह्या गुलामपणांतून आमकां सोडयता म्हूण तो लोक मागणें करनासलो. तरी पूण फारोव राय तांकां सोडूंक तो तयार नासलो. तांकां कश्ट दितालो, तांकां दग दितालो आनी ताणें आराधन करच्या सैतानाक तांणी आराधन करी जाय म्हण ताची इच्छा जावन आसली. पूण मोगाचेनो ह्या इस्रायल लोकांनी काल केले देवा लागीं मागणें केले, देवा सुरेश पुरा ह्या फारावाच्या हातांतून आमकां सोडय, आमी भायर येय, आमी तुका तुजी
तुका तुझी स्तुती आणि आराधना करजे म्हणून मागणे करताना देवानं तांचे मागणे ऐकले. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचनो देव आमचे मागणे ऐकता, खंडीत जाऊन ऐकतात. आम्ही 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 या तार्तरीतीन आम्ही देवात विश्वास करून देवा आमका या कष्टातून आमका भायर हाड म्हणून आम्ही यथार्थ रीतीन मागणे केल्यार खंडीत जावन आमचे मागणे देव ऐकता. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव दयाळ आनी मोगाळ जावन आसा. हालेलुया. तो मनशाचो मोग करता आनी मनशाचो इतलोय मोग करता की एक मनीस कश्टान पडचे ते देवान ताका ते देवाक पळोवंक जायना. आमी जर तर विश्वासान आनी भावार्थान देवाच्या उतरा प्रमाणे मागणे केल्यार खंडीत जावन आमकां ते कश्टान ते जावं दी या पिड्यान ते जावं दी तो आमकां भायर हाडटा. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव आमचो मोग करता. तशेंच मोगाचें न्हू, ह्या इस्रायल परजांनी मागणे करच्या टायमार देवान एक निर्धार करून गेलो, ह्या म्हज्या परजेक हांव काले करता गुलामपणांत हांव सोडयता. इजिप्टांत बंद्यांत आसले म्हजे परजा लाखांनी परजा हांव तांकां त्या गुलामपणांत सोडयता, फरोवाच्या हातांत हांव सोडयता म्हूण ताणें निर्धार करून गेलो. देखून ताणें काले केलें म्हळ्यार ताणें मोइजेक विंचलो. मोइजे म्हळ्यार कोण जावन आसलो? मोइजेचे परिचय अशें आसा मोगाचें न्हू, मोइजे लेवी कुटुंबांत जल्मलो जावन आसा. लेवीचें कुटुंब म्हळ्यार इस्रायलाच्या 12 कुळींत एक कुळी जावन आसली लेवी कुटुंब. आनी त्या लेवी कुटुंबांत ताजे बापायचें नांव अम्राम जावन आसलें, तशेंच आवयचें नांव जोकिबेदा जावन आसलें. अम्रामाक आनी जोकिबेदाक ज्या कुटुंबांत कोण जल्मलो? मोइजे जल्मलो मोगाचें न्हू. आनी मोइजे तो इस्रायल जावन आसलो. इस्रायल जाल्यार त्या टायमार मोइजेच्या काळार इस्रायलाक खंयचेंय स्वातंत्र्य ना. कारण कितें म्हळ्यार फारोवर हांवें तांकां तशें तो दग दितालो. तितली कश्ट दिल्या टायमार एक दीस तो बोकऱ्याक सरयतना ताका काल जालें म्हळ्यार ओरेबा म्हणल्या एका पर्वतान तो बोकऱ्याक सरयतना सोरेस्परा देव ताजे लागीं उलयलो. तो बोकऱ्यांक सरो गेलो त्या पर्वतार, सोरेस्पोर देव ताजे लागीं उलयलो आनी म्हणा लागलो, मोइजे म्हज्या परजेक तुवें सोडयचे. मोइजे कतवटी घाबरलो. हें काल जावन आसा. देव मोइजे लागीं म्हणा लागलो, मोइजे तुवें वचून म्हज्या परजेक फारोवाच्या हातांत हांव ताणें सोडयची. मोरजे कतवटी भियेलो आनी म्हणा लागलो कारण कितें म्हळ्यार मोइजेक फारोवराच्या विशयान गोत्त आसा. ताणें आयकला फारोवराच्या विशयान, तो कठीण, तो ताका खंयची दया म्हणली ना. तो मनशाक जिवशी मारूंक समेत रेडी तो. आनी ताका खंयचे ताजे तोंडांत एक मोग म्हणलोच ना. आनी त्या मनशा लागीं वचून हांवें कशें त्या इस्रायल लोकांक सोडयचे म्हणून देवा लागीं तो परत्यान सांगूंक लागलो, म्हज्याचें जायना देवा. तो देवाक राग येयलो आनी म्हणा लागलो, हांव तुजे सांगात आसा मोइजे, हांव तुज्या सांगात आसा. हांव ह्या संवसाराचो देव, सर्गान ह्या संवसार रचलेलो देव. तूं वच, तुज्या मुखांतर हांव म्हज्या परजेक सोडयतलो. मोइजे म्हणा लागलो, म्हाका स्पश्ट रितीन तितल्या व्हडल्या मनशाच्या मुखार म्हाका उलोवंक जायना मोगाचें. म्हाका तितले सालिसेन ताजे कडेन उलोवंक जायना म्हणटना देवान काले सांगलें, तूं एक काम कर, तुजो भाऊ ॲरन, मोइजेचो भाऊ जावन आसलो ॲरन, तो ॲरनाक सांगाता गे. कारण कितें म्हळ्यार ॲरन इल्लो बऱ्या रितीन उलोवंचो जावन आसलो, ताका उलोवंक गोत्त आसा मनशा लागीं. हालेलुया. ताणें काले घेतलें, तूं एक काम कर, ॲरनाक घेवन तूं फारोवा लागीं वचून सांग, ह्या लोकांक तुवें काले करचे गुलामांत दवरल्या इस्रायल लोकांक तुवें सोडी जे म्हणून सांग म्हणून ताणें दोगांक धाडलें मोगाचें. तशेंच काल जालें. मोइजे आनी ॲरन सीदा फारोवाच्या आरामानेक आयले आनी फारोवा लागली ते येवन सांगूंक लागले, फारोवा तुवें इस्रायल लोकांक तुवें तुज्या गुलामपणांत हांव सोडी जाय. फारोवाराय हांकां पळोवन हांसोंक लागलो आनी तमाशे करूंक लागलो. तुमी दोग जण लाचार मनीस इतल्या व्हडल्या भायर भिरां इतल्या व्हडल्या राया मुखार येवन तुमी सांगतात, सुलाबेन सांगतात हांवें तांकां सोडी जाय. हें साध्य ना. तुमी वसा म्हणून तांकां धाडलें ताणें. परत्यान देव मोइजे येवन म्हणा लागलो, ते आमच्या कडच्यान जायना. तो देवान ताका सांगलें, एक बेतकाटी काण घे. प्रेज द लॉर्ड. हे बेतकाटी काण घेवन वचू, ह्या बेतकाटी मुखांतर हांव आजापा करून दाखयतलो आनी अशें आजापा करतलो की खंडीत जावन फारोवराय भियोन म्हजे परजेक इजिप्टांत हांव सोडतलो म्हणून ताणें तांकां धाडलो. आनी काल जालें परत्यान येयले तांणी कोणा मुखार? फरोवा मुखार. आनी म्हणा लागले, फरोवा एक नीज देव आसा, त्या देवान आमकां धाडला, तुवें काले कर जाय, ह्या परजेक तुवें सोडी जाय. फरोवा म्हणा लागलो, कोण तुजो देव? कारण कितें म्हळ्यार फरोवाक देवाचे बेभिरांत नातलें मोगाचें. तो निजा देवाक वळखत नाटलो मनीस तो, आनी ताका देवाचे बेयना
भिरांती ना मोगाचे न्हू तोवळ फारो म्हणा लागलो हे असाध्य तुझ्या देवाक तू तितले सकत असल्यार ह्या पोरजेक एक पटी म्हज्या हातांतून सोंड दाखोवन दी म्हूण ताका चॅलेंज दिलें तोवळू मोइजे म्हणा लागलो ते जायना तुका आमचो देव बळादीक जावन आसा आनी त्या देवा मुखार तुका रावंक जावचें ना म्हणून मोइजे आनी हेरान उलय लागले तोवळ काल जालें म्हळ्यार फारो म्हणा लागलो खंडीत जायना ह्या तुज्या परजेक ह्या इस्रायल लोकांक म्हज्या गुलामपणाच्यान सोडूंक कोणाडच्यानी जावचें ना म्हणून फारो हंकार उलय लागलो मोगाच्यान तोवळ काल गेले मोइजेन आपली बेतका ठिकाण घेवन इजिप्ताच्या उदकाक न्हंयत आसले उदकाक दवरली तोवळ सगळे उदक रगत जालें प्रेज द लॉर्ड सगळे उदक ताणें बेतका ठिकाण घेवन उदकाक मारतना सगळे उदक रगत जालें इजिप्टांत उदकच ना पिवंक असले उदक सकट न्हंयचें उदक सकट रगत जालें मोगाच्यान हे पयले कर्ग आनी ते दाळा रगत जालें म्हळ्यार तांच्या कृशीक जावं दी तांकां पिवंक जावं दी तांच्या मनजातीक जावं दी उदक नाट्य स्थितीक येवन पावले आनी सांगा लागलो मागीर जाळे पळय हे देवान करना केला हे कर्ग तुवें परजेक सोडी जाय जाल्यार फारोरायन आपले काळीज घटत गेले हे साध्य ना कालय जावं दी कितेंय जावं दी तुजो देव कितलो व्हडलोय जावं दी हांव ह्या लोकांक गुलामपणांतून हांव सोडचो ना आनी तशेंच मोगाचे न्हू दुसरे अजाप ताणें गेले दुसरे काल गेले म्हळ्यार माणके प्रेज द लॉर्ड सगळ्या इजिप्टांत माणके भरले सगळ्या इजिप्टांत माणके इतले भरले की खंय पळयल्यार माणके ते माणके पळोवन लोकांक इजिप्टाच्या लोकांक रावंक जावना ते दाळा मोइजे म्हणा लागलो आळे फारोवा देवाचो राग येवंत आसा तुवें सोडी जाय जाल्यार ताणें कोणें फारोवान मोन बदलूं ना मोगाच्यान कारण कितें म्हळ्यार तो हंकारी मागीर कठीण जावन आसलो ताका निजा देवाचे ताका वळखीना या ताजे बेई दाखना आनी ताजे सकती ताका गोत्तू ना समागट्टी आनी तशेंच मोगाचे न्हू तिसरे कर गायले ते जावन आसा जाळारी ह्या कन्नडांत हे न्हू म्हणटात ह्या तशेंच इंग्लिशांत लायस म्हणून ट्रान्सलेशन आसा इटली आज जाळारी त्या इजिप्तांत भरली गी मोगाचे न्हू मात ती धूळ समेत जाळार जावन बदलली मनशांक किरी जालें न्ही लोकांक इजिप्टाच्या लोकांक किरी जालें रायाक कितें रावळे रावन ताच्या आरामानच रावंक जायनातले जाल्यार ताणें त्या लोकांक सोडना आनी तशेंच मोगाचें न्हू चवथे मुसाचे हिंडत आयले इजिप्टांत सगळ्या इजिप्टांत मुसाचे हिंडत आयले आनी कोणाक कितें भायर येवंक समेत जावना घरांतून जाल्यार फारो बदलो ना आनी तशेंच मोगाचें पांचवे जावन आसा मनजातीच्या ह्या जानवरांचें मरण इजिप्तांचे हर एक जानवरां मेली ताणें मोगान पोसलेलीं जानवरां खंयचीय जावं दी सकट जानवरां मेली मोगाचें जाल्यार फारोवान आपलें मन बदलून आनी सवे अजाप जावन आसा फोडू सगळ्यांच्या आंगार फोड पडले कोणाच्या इजिप्ताचे फोड म्हळ्यार ते आमी सांगता न्ही ल्हान ल्हान आंगार पडचे काले जावन दी सगळ्याच्या आंगार फोडू तांकां रावंक जावना हाता पांयान सकट फोड पडले सगळे कडेन फोड पडले लोक सांगा लागले अयो या आमी कशें आमकां ह्या पिडेंतून कोण भायर हाडटा म्हूण सांगल्यार पूण ते फोड कितले पडल्यार फारोराय बदलो ना आनी सातवे अजाप मोगाचे न्हू खऱ्यांचो पावस आनी काल्लो म्हळ्ळे म्हणटात न्ही आनी काल्लो म्हळ्यार व्हडले व्हडले कुडके पडचे आयसाचे कुडके म्हणटात मोगाचे वच इतले पडले की तांचे सकट बारबा सकट घरां ते सकट गेली मोगाचे कोणाची इजिप्ट घरांची जाल्यार फारोराय बदलो ना आनी आठवे देंपे या मिडते म्हणटात मिडते इतले भरले की तांची कृशी सकट खावन पाड करून सोडली किडी कृषीक जावन दी तांणी करच्या खंयच्याक येवन तांचे सकट पाड जावन गेले आनी मोइजे म्हणा लागलो फारोवा तुजें मन बदली फारोवा तुका जायना तुका देवा मुखार रावंक जायना ह्या लोकांक सोडून ना फारोवा ताणें काल केलें ताजें मन घट गेलें आनी म्हणा लागलो हांव सोडिना म्हाका पळयचें तुजें देवाक सकत कितलें आसा म्हूण हांव सोडिना म्हूण हट धरले मोगाचें न्हू आनी नवे अजाप नवे कर्ग काले म्हळ्यार काळोख भिरांकूल काळोख मोगाचें न्हू 3 दीस 3 राती काळोख आयलो हे सकट देवान केलें हे मनशाच्यान करूंक जायना कोणी मनशाच्यान काळो काडूंक जाता गे या हांवें वाचले कर्ग आसा पळय एक कर्ग मनशाच्यान करूंक जायना हे देवान तर करचें कारण कितें म्हळ्यार देव जावन आसा संवसार असो रचणार ताणें सांगल्यार बरी जाता
आणि मोईजे मुखांतर देवान काय केलं 3 दीस 3 रात काढूक एका मनशातून आणि एका मनशा पळून जायना, घरातून बाहेर येऊन जायना. जाल्यार मगाच्या न्हू फारावानाचे काळीज ताणें काल गेले धरून केले आणि कठीण गेले आणि अक्रेक धवे जावन आसा मालगाड्या पुतांचे मरण. आणि मोईजे म्हणा लागलो फारावा लागी, पळय फारावा तुवें ह्या पर्जेक सोडी जाय ना जाल्यार काल जाता म्हणल्यार तुमच्या ह्या तुज्या इजिप्टांच्या हर एक मालगाड्या भुरग्यांचें मरण जाता. हालेलुया. कोणी एक मालगाडो तुज्या इजिप्टांत उरोंक साध्य ना. तुज्या घरांत असले मालगाड्यांचे मालगाड्या चरक्यांचे सगळ्यांचे मोहन जाता. देखून तुजें मोहन तुवें बदली जाय आनी काले कर जाय तुवें ह्या लोकांक सोडी जाय म्हूण कोणें सांगलें मोगाचें न्हू. मोईजेन वचून फारोवाक सांगलें. फारोव म्हणा लागलो येवं दी म्हाकाय पळय जाय, म्हाका जायना. तक्षण काल जालें म्हणटना इजिप्टांचे हर एक मालगाडे भुरग्यांचें मरण जालें मोगाचें. आनी तें मरण फारोवाच्या पुता जावन सुरू जालें. फारोवाचो पूत मेलो. फारोवाचो पूत असो मेलो की फारोवाक काल जालें मोगाचें न्हू ताका भे लागले. ताका समजोन येयलें ओ हाज्या फाटल्यान एकलो देव आसा आनी आजो देव सादारण देव न्हय. फारोवान चिंतलें ओ हाज्या फाटल्यान एक व्हड आनी ह्या मनशान सादारण मनीस कोण म्हळ्यार मोईजे मागीर आयरन आसात पळय मोगाचें सादारण मनीस ते. हे सादारण मनीस इतली व्हडले आजापा करून दाखय जाल्यार हांच्या फाटल्यान हांचो एक व्हडलो देव आसा. देखून तो भियेलो. ताजे पुताचे मोर पळोवन तो पियेलो आनी लास्ट तो म्हणा लागलो मोईजे मागीर आयरन लागी जायत तुमी एक काम करा, तुमच्या लोकांक तुमी व्हरून वचा. हालेलुया. तुमच्या लोकांक तुमी व्हरून वचा. हांव म्हज्याच्यान आनी म्हाका जायना आनी खंयचेय कर्ग म्हाका पळोवंक जायना म्हणटना मोईजे त्या लोकांक म्हणा लागलो लाखांनी लोक तो आमी या, आमकां सरेस्परान सोडयला. प्रेज द लॉर्ड. देवान तुमचे मागणे आयकला. आज तावन तुमकां सुटका मेळटा. कारण कितें म्हळ्यार देवान तुमचे मागणे आयकला आनी आमच्या पासून ताणें एक बसयलो गांव दवरला. आमी इस्रायलाक या, आमी इजिप्ट तुमी काल करता आमी इजिप्टांत आनी पयल्यार आमी सकड आमी या म्हणून तो लोक हिंडानी मोईजे फाटल्यान इजिप्टाक गेलो मोगाचें. हालेलुया. आनी त्या लोकांक मस्त संतोष. तांणी देवाची स्तुती केली. तांणी ह्या स्तुतीक आराधना केली. तांणी देवाक महिमा, देवा तुका अर्गां दिता, होगळाप दिता म्हणून ते कोणा फाटल्यान गेले? मोईजे फाटल्यान ते गेले. पयन करून तांणी पयन करून संतोशान मुखार येतना तांच्या मुखार एक दर्यो, व्हडलो दर्यो आसलो मोगाचें. काले करचे आनी दर्यो पास जावन तांणी तिशीन वचाचे. दर्यो कशें पास जावचे हांकां त्या टायमार खंयचे तारू जावन ती बोट हांचे कडेन ना. तोवळ त्याच टायमार परत्यान फारोवान काल केलें मोगाचें न्हू ताजें मन गट्ट गेलें. तो भिरांकूळ मनीस तो. ताणें मन गट्ट गेलें आनी म्हणा लागलो नाका हांवें चूक केली त्या लोकांक सोडून हांवें वचून परत्यान तांकां फाटी हाडिजे म्हणून ताजे सैन्यकान घेवन हांच्या फाटल्यान आयलो. आतां आमी पळयचे मोगाचें न्हू मुखार आसा दर्यो आनी फाटल्यान फारोवाचे सैनीक मोदे आसात. ओ इस्रायल लोक भियेलो आनी मोईजे लागीं म्हणा लागलो मोईजेक पुरपुरोंक लागलो. खाले मोईजे मुखार आसा दर्यो आनी फारोवा फाटल्यान आपले सैनिकान गेलेलो. आमकां कंडी सोडचो ना कारण ताका दया दक्षिण म्हणली ना. तो लोक मोईजेक पुरपूर लागलो मोईजे तुमी काल्याक तुवें आमकां हांगा आपोवन हाडलाय. आमी थंयच आसत्या न्हय. आमकां वचोंक मेळटा त्या निर्गमन पत्रांत आमकां वचोंक मेळटा. तो लोक म्हणा लागलो मोईजे आमकां येवंक जायना, आमकां काल्याक तुवें हांगा आपोवन हाडलाय मोईजे. आमी आमच्या त्या घरांत वर्त्या संतोशान आली मोईजे म्हणून तांणी काल गेले मोईजेक पुरपुरोंक लागले. मोईजेक पुरपुरोंक लागले कारण कितें म्हळ्यार मुखार आसा दर्यो फाटल्यान आसा फारोव तांचे दुस्मानाचे हिंडत आयला मोगाचें. आमचें जिवीत थोडे बडे अशें जाता. आमकां काल जाता म्हळ्यार आमकां मुखार वचूंक की न्हय, आमकां फाटी येवंक की न्हय त्या स्थितीर आमी आसता मोगाचें न्हू. त्या टायमार आमी काल आमी देवाक पुरपुरोंक नजो. कश्ट येता ना मोगाचें न्हू. देवाचें उतार आमकां कशें सांगता ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसात भियेनाकात. हांवें संवसाराचेर जैत वेला कश्ट म्हणले मनशाक ह्या संवसारांत आसात ते खंयच्याय रितीचे जावं दी. आमी काल करचय आमी धैर्यान रावून ह्या मागण्यान आमी काल रावल्यार खंडीत जावन त्या कश्टांत देव आमकां मुखार सुटका दिता. ही आमकां मुखार वाचोंक मेळटा. तो लोक म्हणा लागलो मोईजे लागीं मोईजे खंयच्या स्थितीक हांगा तुवें हांगा दवरलें आमकां. जर तर आमी हांगा मेल्यार आमची मोडी समेत मेळची ना. तशें बरयलां आमकां वाचोंक मेळटा. तो वळू मोईजे म्हणा लागलो ते एक अपूर्वाचें उतार आमकां वांजेलां निर्गमन पत्र 14 अध्यायांत 14 वाक्यांत मोईजे अशें सांगता त्या लोकांक सोरेस्पोर तुमचेर पासोतू झुजतलो तुमी शांत रावा. हे जावन आसा देवाचें उतर. देव मोईजे अशें म्हणा लागलो त्या लोकांक सोरेस्पोर तुमचे पासो झुजतलो तुमी शांत रावा.
देव आमच्या पासून तू खंडीत जावन तितले पळय त्या फारोच्या रायात ताणें हांगा मिसर हाडलो वय जाल्यार मुखार गी आमचो देव तुमकां आमकां चलयतलो तो मोद्यान आमकां आमचो हात सोडचो देव न्हय. तुम्ही काले करा, तुम्ही शांत राहा. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमकां मुखार वचूंक जायना. या मुखार आमकां कश्ट आसा म्हण चिंतल्यार आमी इतले चिंती जाय मोगाचें न्हू आमचो देव आमकां हात सोडचो देव न्हय. आमी काले कर जाय ह्या उतरांत आमकां अशें वचूंक मेळटा तुमी शांत रावा. आमी शांत रावो जाय. आमी खंयचेय झूज करची गरज ना. कारण कितें म्हळ्यार उतार अशें सांगता सोरेस्पर तुमचे पासून झुजतलो. हालेलुया. जेजू क्रिस्त आमच्या पासून झुजतलो आनी जेजू क्रिस्त आमकां आमची वाट उक्ते करतलो म्हण ह्या उतरा सर्त तोळ काले जाले फाटल्यान फारोवाच्या रायन येताना देवान मोयजे लागीं म्हळ्यार तुजी बेतकाडी कान्य न्हू दर्याक मार. प्रेज द लॉर्ड. बेतकाडी कान्य न्हू मोयजेन देवाच्या नांवान दर्याक मारली आनी काले जाले मोगाचे न्हू दर्यो उक्तो जालो. असले आजाप संवसारांत कोणी मनशान करूंक साध्य ना. देवाक एकल्या मात्र साध्य. व्हडलो दर्यो तो कितले किलोमिटर 200 किलोमिटर चड आसा म्हूण आमकां आतां चरित्र सांगता. व्हडलो दर्यो मोयजेन एक बेतगाटी मारली आनी दर्यो उक्तो जालो आनी त्या धरणीर तिशिल्ली व्हडलो दरो तो उदकाचो तिशिल्ले उदक इशीन रावले एक कुशीन रावले आनी मोद्यान हांकां वाट करून देवान दिल्ली. प्रेज द लॉर्ड. आमचो देव आमकां खंयच्या स्थितीर वाट आमकां उक्ती करता म्हणून ह्या उतरा सर्त काल जाले वाट उक्ती जाली आनी इस्रायल लोक त्या उदकाच्या मोदल्यान गेलो पाशार जावन गेलो. लाखांनी लोक तांणी काल गेले पाशार जावन येता फरो रायांनी काले गेले थोगी तांच्या फाटल्यान आयलो आनी तांणी इस्रायल लोक सक्कड त्या तडीक पावले उपरांत देव म्हणा लागलो मोयजे लागीं बेतकाटी मार म्हणून. मोयजेन बेतकाटी परत्यान त्या दर्याक मारली आनी काल दर्यो एक जालो. प्रेज जालो. दर्यो एक जालो. फारो मागीर ताजें कंप्लीट सैन्य नाश जावन गेलें. मोगाचें देखून मोगाचें न्हू उतार स्पश्ट रितीन सांगता आमी शांत रावूंक जाय. आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आमी हातपाय मारची गरज ना. आमी हांगा धांवचे थंय धांवचे तो मागणें केल्यार गूण जाता हो मागणें केल्यार गूण जाता आमी करचे आमी तशें बरें करचे गरज ना. आमी शांत रावूंक जाय. आमी थंड रावूंक जाय. आमी आमच्या देवाक आमी उलोवंक मारचें कारण आमचो देव जिवचो देव जावन आसा. आनी एक आमी समजून घेवचें मोयजे सांगात आसलो देव आज आमचे सांगात आसा. तो सुदेव आज आसा तो मोयजे सांगात आसलो देव उत्तम आमचे मदें आसा. कारण स्वामी जेजू क्रिस्त संवसारांत आसतना अशें उलय लागलो की दोग येता एक म्हजें नांवार आसा थंय हांव आसतलो म्हण आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत अंत पर्यंत हांव तुमचे सवय आसतलो. मोगाच्यान आज तत्व स्वामी जेजू क्रिस्त या तत्व सोरेस्पर देव आमचे मदें आसा. देखून आमी आमच्या जिवितांत खंयचे कश्ट आयल्यार आमी घाल नजो आमी भिवूं नजो. आमी काले गरजे आमचे दिश्ट आमी देवा थंय दवरचें. आमचे मागणे एका निजा देवा थंय मात्र आमी विश्वास दवरचें आनी कोणी ना ताजे मदें. देव एकलो जावन आसा मोगाचें न्हू. हालेलुया. तांणी काले गेले म्हळ्यार ताजे फारो मागीर ताजें सैन्य कंप्लीट नाश जालें मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. देवान ताज्या पुर्जेक फारोवाच्या हातांत हांव ताणें सोडयलो. आनी तशेंच मोगाचें न्हू आमकां जोशुआ आनी मुखली जबाबदारी देवान कोणाक दिली जोशुआक दिली. मोयजे उपरांत देवान कोणाक विसरून हाडलें जोशुआय तशेंच मोगाचें न्हू. जोशुआनी काले गेले म्हळ्यार योर्दान न्हय ताणें तो यशेंत थंय योर्दानीचें उदक मस्त फुल्ल आसल्या टायमार ताणें मागणें केलें देवा म्हाका ह्या तडयेतून त्या तडये वचा दी म्हणटाना देवान जोशुआ पासून ती न्हंय उक्ती करून दिली. खंयची योर्दान न्हय. तोय तशेंच मुखार गेलो आमकां वचूंक मेळटा. आनी तशेंच एलिया प्रवादी मोगाचें न्हू. एलिया प्रवादी तशेंच एलिया आनी एलिशा ह्या दोगी प्रवादींक काल गेले त्या टायमार तांकां थंय देवाचे भक्त जावन आसले. ते देवाचे भक्त जावन एलिया प्रवादी जावन दी एलिशा जावन दी जोशुआ जावन ते देवाचे भक्त जावन आसले आनी ते एका निजा देवा ते आराधन करचे मनीस जावन आसले आनी ते देवाचे मनीस जावन आसले. तांकां गी मोगाचें न्हू त्या तांच्या काळार देवान काले गेले तिस योर्दान न्हंयचें तांणी तांकां देवान वाट उक्ती कर दिली. हे सत मोगाचें आजुनी इस्रायलान ताका सक्स आसा. आजुनी इस्रायल लोक हे फाती येता तांणी पास्कांचे फेस्त आचरण करचे. येत एक आजाप वयर खंयचें म्हळ्यार दर्यो उक्तो जालो पळय तांणी आजुनूय ते फेस्त करतात मोगाचें कारण तांकां कळीत आसात थंय. देखून मोगाचें न्हू ही काणी न्हय हे सत ही नीज घडीत आनी ताका प्रूफ आतां इस्रायलांत आसा. देखून मोगाचें न्हू आमी चिंतून घेवंक जाय आमचो देव आजापांचो देव जावन आसा. आनी कशें
मोईजे मुखांतर दर्यातून ताणें लोकांक पाशार गेलो, ह्या जोशवा न्हंयच्या मुखार गेलो, एलिये गेलो, एलिशा गेलो. तशेंच मोगाचें न्हू आमी आराधन करचो स्वामी जेजू क्रिस्ती ताजे एक इल्ले व्हडल्या रितीन तो आमकां ताज्या न्हंयत दर्याच्या वयल्यान सोलोन गेल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. तें हांव तुमचे मुखार वाचून आयचो संदेश आखेर करता. मोगाचें न्हू मातेवन बरयली सुवार्ता 14ನೇ ಅಧ್ಯಾಯಂತ ಮಾತೆಯವನು ಬರೆಯಲಿ ಸುವಾರ್ತ 14ನೇ ಅಧ್ಯಾಯಂತ 22ನೇ वाक्य तो तुमचे मुखार वाचता. मोगाचें उपरांत जेजून शिसांक दोनीर चडाशे आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशे ताकी दिवन लोकांक दांड सोडलो. लोकांक दांड जातास तो एकलोस मागणे करूंक म्हणून दोंगरार गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोस आसलो. हेणे 2 तेडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारे विरोध वळताले जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक उप लागली. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें न्हू मोईजे आपल्या पुरज्याक कशें गेलो म्हळ्यार दोरयो उक्ते करून त्या भुमीच्या वयल्यान गेलो. जोशुआ तशेंच मोगाचें न्हू योर्दानाचें उदक सुकोवन सुक्या नेलांतल्यान गेलो. आनी तशेंच एलिया जावं दी एलिशा जावं दी तांणी काले गेले म्हळ्यार तांणी सुक्या ती योर्दान न्हंयच्या उदक सुकोवन ते नेलांत गेले आमकां वचूंक. पूण आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त असो न्ही. स्वामी जेजू क्रिस्त डायरेक्ट उदकाच्या वयल्यान सोलोन गेलो. दॅट इज गॉड. हो जावन आसा देव. स्वामी जेजू क्रिस्ताक बेतकाटी मारून दर्या वांटो करची गरज ना. ह्या स्वामी जेजू क्रिस्ताक आजाप करून आजापांनी म्हाका वाट उक्ते जावन म्हण सांगची गरज ना. स्वामी जेजू क्रिस्त डायरेक्ट सोलोन गेलो. कारण कितें म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्ताक बुडोवचें उदक जावन दी खंयचें जावन ह्या संवसारान ना. कारण कितें म्हळ्यार तो त्या दर्यासो रचणार जावन आसा. तो सगळ्या संवसाराचो रचणार. मोगाचें न्हू देवाच्या उतरांत आमकां वाचूंक मेळटा स्वाम्या जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात देवान संवसारान मुखांतर संवसार रचलो. हालेलुया. जेजू क्रिस्त संवसाराचो धनी जावन आसा. देखून जेजू क्रिस्ताक दर्यो काट्ट करून या वेगळे करताची मुखल्यानाची गरज ना. तो दर्या वयल्यान सोलोन गेलो. कारण कितें म्हळ्यार ताका बुडोवचें उदक ह्या संवसारांत दर्यो समेत बियालो जावं बरो न्ही. हो कोण हो म्हजो धनी. हालेलुया. स्वामी उतार आमकां उतरांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो सोलोन येतालो ते पळोवन ते सकट घाबरले. कोण ताजे शिस आनी दोणी रावले सकट घाबरले. कोण उदकार चलचें म्हळ्यार कोणाच्यानी साध्य ना. ह्या संवसारांत जर तर उदकाच्या वयल्यान सोलोन गेल्लो कोणी आसा वय जाल्यार तो स्वामी जेजू क्रिस्त मात्र. देखून आमी सांगचे मनशाक आसा ती देवाक साध्य. कारण कितें म्हळ्यार देव तो ताका जायनातली कामां नात. मोगाचें न्हू उदकाच्या वयल्यान सोलोन आयलो हे पळोवन शितले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात. स्वाम्याची उतरां धैर्य घेया भिये नाकात. मोगाचें न्हू आमकां जाय धैर्य. आमच्या जिवितांत आमकां खंयचेय कश्ट आयल्यार खंयचेय दूख आयल्यार खंयचीय पिडा आयल्यार मोगाचें न्हू फस्ट ऑफ ऑल आमकां जाय धैर्य. आमी भियोन वचो. देव आमच्या सांगात आसतना आमी भियोवची गरज ना. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. देखून स्वामी म्हणा लागलो तुमी काले गरज तुमी धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात. देव म्हळ्यार धैर्य. भियोवचें कोणें? भियोवचें सैतानान. सैतानान आमकां भियोवचें. तूं सोलवाताय तुका कश्ट तुका नश्ट जाता. देखून आमी काले गरज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमचे कश्ट वचून दी. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमची पिडा गुण जावन दी. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या समस्येतून भायर जावन मागणें केल्यार खंडीत जावन त्या स्थितीतून आमकां भायर हाडूंक देवाक जाता. कारण कितें म्हळ्यार मनशाक देव आमचो रचणार न्ही. ताणें आमकां रचला आनी आमकां सकडांक वता रचल्या देवा पसूंक वता. देवान आमकां रचला वय जाल्यार त्या देवाक आमकां पसूंक वता. मागीर एक आमी मागणें करची रीत बदली जाय. आमी कोणा मुखांतर जेजू लागीं वचून खंयचेय प्रयोजन. आमी जेजू मुखांतरूच वचत जाय. त्या दाळा मात्र आमचे मागणे देव आयकता. आनी देखून जेजू म्हणा लागलो तुमी भियोवचें नाका तुमी धैर्य काणगे जाय. तितल्यार पेद्रू जाप दीन म्हणा लागलो सोम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. पेद्रू म्हणा लागलो
सोमिया तुंसू वय जाल्यार हांवें म्हाका गी उदकाच्या वयल्यान येवंक फर्मय. कारण कितें म्हणल्यार पेद्रूक गोत्ता आसा जेजू म्हणल्यार कोण म्हणून. तो ताजे सांगाता आसलो म्हण ताणें अद्भुत आज्या बाबा पळयलें आनी पेद्रूक सादारण गोत्ता असो सादारण मनीस न्हय हो. हाका जायनातली कामां ना. पेद्रू म्हणा लागलो सोमिया जेजू तूं वय जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फर्मय. जेजू म्हणा लागलो ये. प्रेज द लॉर्ड. जेजू म्हणा लागलो ये पेद्रू तूं ये. तोवळ पेद्रू दोनी वयलो देवून जेजू सरशी वचून उदकाचेर चलोंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसल्यार आमकां संवसारांत कालय करूंक शकता आमकां सादी. कारण तो पेद्रूक गोत्ता आसलो हो म्हाका बुडोवंक कंडी सोडचो ना. हालेलुया. तोवळू तुजे सरशें फर्मय ये म्हणालो जेजू ताका. तोवळ पेद्रू दोनी वयलो देवून जेजू सरशी वचोंक लागलो उदकांत चलोंक लागलो. मुखार आसा जेजू आनी मुखामुखी जेजू तिशिल्यान येवन आसा. पेद्रू ताज्या मुखार वचोंत आसा मोगाच्यान. हालेलुया. पूण वारें जोरान वळटले ते पळोवन तो भियेलो. मोगाच्यान दर्यांत कठीण तुफान आसली. तांची दोनूच मुखार वचूंक जायनातले स्थितीर आसले परिस्थितींत. कठीण वारें कठीण तुफान असल्या टायमार हे घडीत घडले मोगाच्यान. तोवळू वारें जोरान वळटले ते पळोवन तो भियेलो. ताजी दिश्ट सोमेते आसली पयले फर्स्ट ऑफ ऑल. सोमेते ताजी दिश्ट आसतना करेक्ट चलोवन येयलो तो. आनी सडन ताणें दिश्ट गुंडयली. ताणें वारें पळय देखून मोगाच्यान आमची दिश्ट आसा पळय आमी करेक्ट देवा थंय दवरी जाय. जर तर आमी आमची दिश्ट देवा थंय दवरून संवसाराक म्हणी आमची दिश्ट गुंडयल्यार आमी बुडचे गॅरंटी. देखून मोगाच्यान आमची दिश्ट ह्या संवसाराच्या पळयनार आमची दिश्ट कोणा थंय आसा जाय सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आसा. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आमची दिश्ट दवरून जर तर आमी गेल्यार ह्या संवसारांत आमी बुडोवंक साध्य ना. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव आमकां बुडोवंक सोडचो ना. जावं दी आमचे संवसारी जिवीत या जावं दी आमचे बिझनेस ते नितींत जावं दी नितींत करचे बिझनेस जावं दी हे जावं दी आमचे कुटुंबा जिवीत जावं दी खंडीत जावन आमी करेक्ट आमची दिश्ट जेजू थंय दवरल्यार तो बुडोवंक सोडचो ना म्हूण ह्या उतराचो अर्थ. पेद्रून गाल गेले. पेद्रून गाल गेले. पेद्रून आपली दिश्ट गुंडयली आनी म्हणा लागलो आनी भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हणा लागलो सोमिया म्हाका बचाव कर. फर्स्ट ऑफ ऑल सोम्या थंय दिश्ट करेक्ट दवरल्या टायमार तो ओगी चलोवन येयलो. पूण ताणें ताजी दिश्ट वारें येता तुफान येता म्हण पळयल्या कुडले तो बुडोवंक पडलो. आनी म्हणा लागलो सोमिया म्हाका बचाव करूं. पूण जेजून तक्षण जेजून ताका हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. तूं इतलें बरें करून चलोवन येवन आलो न्ही कित्याक तुका म्हजे वयर परत्यान दुबाव आयलो. आनी ताणें काल गेले सोम्यान ताका ताजो हात धरलो म्हूण आमकां वाचूंक मेळटा. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो. मोगाच्यान देवान आमचो हात धरला वय जाल्यार आमकां ह्या संवसारांत बुडोवंक साध्य तो सोडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. सोम्यान आमचो हात धरला वय जाल्यार आमच्या कितले तुफान आयल्यार या कितले कश्ट आयल्यार आमी बुडच्या स्थितीर आमी आसल्यार तो आमकां बुडोवंक सोडचो ना म्हणाचो अर्थ. बट काल जाय म्हळ्यार मुखार आमकां अशें वाचूंक मेळटा आमचो भावार्थ आमकां घट जाय आनी दुबाव नजो. कोण कितें सांगल्यार आमी देवा ते आमकां आमचो भावार्थ उणो जावं नजो आनी देवाची उतरां आमकां खंयचो दुबाव येवं नजो. आमी हे देवाची उतरां ते यथार्थ रितीन विश्वास दवरचो. देखून गाल करता जे पूण तक्षण जेजून ताका हात दिवन धरलो. सोम्यान ताचो हात धरलो. मोगाच्यान एक दोन उतरां उलोवन हांव मातसो संदेश आखेन करता मोगाच्यान. कारण कितें म्हळ्यार जर तर देवान आमचो हात धरला वय जाल्यार आमी ह्या जिवीत आमकां बुडोवंक तो सोडचो ना. हें बुडोवंक साध्य ना. आमी पळय न्ही आमी आतां सादारण जावन आमी रोड क्रॉस करतना आमच्या भुरग्यांक आमी हात घट्ट दवरता. हायवे क्रॉस करतना ट्रॅफीक म्हणी मस्त ट्रॅफीक आसल्या जाग्यार आमी काल करता आमी आमच्या भुरग्याचो हात धरता. कारण कितें म्हळ्यार
आमकां कळीत आसता, आमकां वता आसता. जर तर भुरगीं आमचो हात धरल्यार तांचो हात सुटात. देखून आमी आमच्या भुरग्यांचो हात करता. आमी आमच्या भुरग्यांचो हात धरल्यार काल जाता म्हळ्यार आमी कितले कश्ट आयल्यार काल प्रॉब्लम आमी आमच्या भुरग्यांचो हात आमी सोडिना, कारण आमचो हात बळोवन जावन आसा. आनी भुरग्यांनी आमकां धरल्यार ते सुटोवंक साध्य आसा, कारण तांकां तितले सकत आसना. देखून मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत आमी जेजूचो हात धरचो न्ही, जेजून आमचो हात धरी जाय. आमी जेजूचो हात धरल्यार आमचो हात सुटात, पण जेजून जर तर आमचो हात धरल्यार आमकां उतरांत अशें आमकां अशें वाचूंक मेळटा, जेजून हात दिवन ताका धरलो. जर तर जेजू क्रिस्तान आमचो हात धरल्यार आमकां बुडोवंक सोडचो ना, कारण ताचो हात तितलो बळोवंक जावन आसा. सोम्यान आमचो हात धरी जाल्यार आमी काले करी जाय. सगळ्यांक जेजू जाय, पूण आमी जेजू जेजू म्हूण सांगून आमी ताजे उतरा प्रमाणे चलणार खंयचो फायदो ना. हाजो अर्थ सोम्या जेजू क्रिस्तान आमचो हात धरी जाल्यार आमी काले करी जाय, ताज्या उतरा प्रमाणे चला जाय. आनी ताज्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन तो आमचो हात धरतलो, आनी ताज्या हातांतून सोडोवंक संवसारांच्यान कोणाच्यान साध्य ना. सैतान कितलेय आमकां नाश करूंक प्रयत्न करून दी, जर तर आमचो हात त्या देवान धरला वय जाल्यार आमकां सुरेस्पूर देव या सोमी जेजू क्रिस्त आमकां बुडोवंक सोडचो ना म्हणून ह्या उतराचो अर्थ मोगाचें न्हू. तशेंच मोगाचें न्हू, मुखार 33 वाक्यांत अशें आमकां वाचूंक मेळटा, उपरांत ते दोनी सोडताच वारे रावले, तक्षण वारे रावले. प्रेज द लॉर्ड. तोवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणा लागले. ताणें सकयल सोम्याच्या पांयांक पडले. तांकां कळलें हो सादारण मनीस न्ही, आनी ताज्या पांयांक पडून म्हणा लागले, निजाय की देवाचो पूत तूं. येस, हे जावन आसा सत. निजाय की देवाचो पूत तूं, ना जाल्यार हे सगळें करूंक कोणाच्यानी साध्य ना. कारण कितें म्हळ्यार हांवें पयलें वाचले प्रमाणे मनशाक असाध्य, देवाक साध्य. कारण कितें म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा, तो देवाचो पूत. आनी देवाचो पूत देवत कोण काले सांगू दी, देवाचो पूत कोण, देवाचो पूत देवत मागीर कोण. देखून मोगाचें न्हू, देवाचें ते म्हणा लागले, निजाय की तूं कोण जावन आसाय, देवाचो पूत तूं म्हणून ताज्या पांयांक पडून ताका आराधन करी लागले. मोगाचें न्हू, हांवें आज तुमच्या मुखार सांगूंक आसचें इतलेंच, आमच्या जिवितांत आमी काले कशें जाय, सोम्या जेजू क्रिस्तार त्याच रितीन विश्वास दवरी जाय. खंयचेय दुबाव आमकां नाका. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव आजापांचो देव जावन आसा. हांवें इतलें वाचलें आमकां समजून घेवंक जाय, ताका असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. ताणें करनाटली आजापणांत. तशेंच आनी मुखार तूं आजाप करतलो. कारण कितें म्हळ्यार ताणें मनशाच्या जिवितांत आजाप करचो एक उद्देश, सगळ्या लोकांनी त्या देवा थंय परता जाय आनी ताज्या उतरा प्रमाणे जिये जाय, आनी एक ताज्या सस्नेच्या सर्गाच्या राजाक वचून रिगा जाय म्हणून ताजी इच्छा जावन आसा. मोगाचें न्हू, आयचो संदेश आयकल्या हर एकल्या पासत हांव देवाक अर्घ दिता आनी एक मागणें करन हांव आयचो संदेश हांव मुख दिता. मोगाचें न्हू. हालेलुया. थँक्यू जीसस. हालेलुया. अर्घा तुका सोम्या जेजू, ओगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. We worship you, Master. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगाळा दयाळा बापा, आयचो दीस तुवें म्हाका फोव केल्ल्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. थँक्यू जीसस. तशेंच मोगाळा बापा, हो संदेश दिवंक तुवें म्हाका एक ज्ञान दिल्ल्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. मोगाळा बापा, तुवें केल्ली अद्भुतां या तुवें केली आजापा पळयतना आमी इतलें समजून घेतलें, तुका असाध्य म्हणलें खंयचें ना. आमी मनीस जावन आसात, आमकां साध्य ना. मोगाचें आमकां साध्य ना, बट एक आमी आराधन करचें देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें ना. देखून मोगाळा बापा, आमकां सगळ्यांक तुज्या हातांत समर्पण मागणी करता. तुका सर महिमा. तशेंच बाबा धन्या देवा, हे संदेश आयकतल्या हर एकल्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता. कोणीय जावन दी, हर एकल्या कोणी जावन दी, खंयच्या स्थितींत जावन दी, खंयच्या कश्टांत जावन दी, वा खंयच्या पिडेंत जावन आसलेल्या पासून हांव मागणी करता. तुजी दयाळाची दिश्ट तांचे वयर तूं दवरी जाय म्हूण मागणी करता. हालेलुया. त्या एका निजा देवाक वळखून त्याच्या उतरा प्रमाणे सोलोंक बापा तांकां तूं कुमो कर म्हूण मागणी करता. तुका महिमा, तुका अर्घ. हे मागणे तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून घेता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.